सगळ्यांक तुमकां येवकार गोवा पियरा युनियन and Wizards of Bengali, supported by Goa State Biodiversity Board, celebrate 156th birth anniversary of MK Mahatma Gandhi, 121st birth anniversary of Lal Bahadur Shastri, and UN International Day of Non-Violence 2025, with the theme Fostering Peace and Prosperity for a Sustainable Future. And also, today is a Swachh Bharat, or Swachh Bharat, Swachh Day. So we are taking a pledge to keep our environment and our places clean. आम्ही आता सध्या तरी we have a litany आमचे पुरसाकडे आणि आता we have a very short briefing आमचे यांचे Bob Matthew, Lotoli farmer. Bob Shane Barreto, he is आमचे वाड्याचो हांगा रावपाचो. Next आमचो ex जिल्हा Bob Santan and biodiversity chairman Kuttori and by Andrea ex Panch Mugali and by Crystalline ex Panch Maina. Combat Maina. So आमी थोडक्यान आमी नाव कितलीशीच वर्सां जाली तेजेर गोडे बाब संतान आमचो थोडे हेजेर उजवाड घालतलो. हे वर्सावळीच्या आमच्या प्रोग्रामाक हाजीर जाल्या म्हणून तांकां देव बरी सांज आवडटा. सांगपाचें म्हणल्यार हाजी 30 आनी 8 वर्सां सुमार जाय तेले हो प्रोग्राम कोत्ताय पुरानो हे लादीन कोत्ताय. हे गोवा PRI युनियन म्हणून हे पांचवटराजा इन्स्टिट्यूशन आनी विजार्ड ऑफ मुगाडी स्पोर्ट्स क्लब हे तेंच्या आदारान आमी हें कोत्ताय सपोर्टेड बाय गोवा स्टेट बायोलॉजी बोर्ड. सांगपा म्हळ्यार आमी 156 महात्मा गांधी बाब जुलियन सांगले भाशेन 121st बर्थडे ऑफ लाल बहादूर शास्त्री आनी क्लिननेस ड्रायव्ह आमचो स्वच्छता ही सेवा 2025 हे तिनी आयटम हे आमी केले आतां वयर लादीन करून हेले क्लिननेस ड्रायव्ह केला आनी हिंगा आमी रिफ्रेशमेंट हाडपा हें करून सांगपा म्हणल्यार बाब जुलियो विजार्ड ऑफ मुगाडी आनी तेजी टीम वर्सां वर्स आमकां हे सपोर्ट करता हे लादीन करपाक. एक्चुअली हांवें कुट्र्यां पडटा कुर्तरी थोडो लोक आसता आनी विजार्ड ऑफ मुगाडी म्हणटा सांजे हाराल पडटा. एक्चुअली ते आमकां हेल्प करता म्हणून हो प्रोग्राम हिंगा जाता आनी एनवायरमेंट हिंगाचें आमी मेंटेन कोत्ताय तेंच्या आदारान हांव हें कोत्ता. तशें आज आमचे मदीं आसा बाब मॅथ्यू आतां कुसां भात म्हणटाय तें आर्यावचकार रोयताय तें तो हेल्प करता म्हाका लोटली रोवपाक. कुट्टरे म्हजे एक्टिविटी उणी जाले पूण आतां कुट्रे भायल्यान भोंवता पूण लोटली तो म्हाका हेल्प करता तेगे गांवान. आनी बाब शेन बारटो तो आमचो कुट्टरीचो जावं पूण तो हिंगा रावता पूण हें कुट्रांत पडटा पूण आयडा टिचर गे जावं करता. एक्स सरपंच क्रिस्तालीन बाय एंड्रिया आमचे पांचवट बाय आनी आमचो आनी एक फार्मर कुट्रेचो बाब कारिदास तेगे विडियो बी पयले आसता तुमी तोय रोयता. आनी तुमी चड करून तुमची भुरगीं हे भुरग्यां लागून हे आमचे लादीन जाता म्हणपा जाता. आतां जाणटे लोक इल्लो उणी जायत वयता. हाजे आमचो म्हाजे सिनियर म्हणटा बाब पाटल आसलो जुवांव तो आतां गेलो आनी आमचे युनियना मेंबर हाडले एक पयसो ना बाब आंतोन सगळें तुमकां देव बरें कर म्हणटा. वर्सा कडेन हें कोताय बाब विनास तुमगे मुखार आज पयले फावटी चयले तेका हांवें ह्या सगळें तोंडा येयलें आहाय सगळें नांव घेयना आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें कर म्हणटा. ह्या 48 एटलिस्ट मुगे मुवमेंटाक 45 इयर्स जाले. ताका हांवें सांगलें पळोवन लास्ट टायम सांगलेलें 45 जालें हे बारक्या भुरग्यांक चोयन म्हाका आनी एक 5 उमेदीचे येयल्या ती भुरगे कोत्ता म्हणून एटलीस्ट हे 5 जातलें. पूण म्हाजे रस्त्याचें हें प्रॉब्लेम जाता चडपाक मातशें त्रास जाताय ते आमी कितें जाल्यार करून ट्राय करया. पूण देव पावयता आमकां वयर खुर्सा कोण जावपा ना म्हणटाले सगळे वचोन येयले बरें करून जालें. आनी आज मातशें प्रॉब्लेम जालें सकयल कोत्ताले कांय कारणां लागून हिंगे जालें पूण हिंग करूं पडलें.
बाप जिल्ह्याच्या आनी एक पारी देव बरें करूं म्हणटा. ती सदांच आमचे बोगले आसता हिंगा आनी म्हाका जाय तो एक वरोस फुडें देखून म्हाका उगडास येता हिंगा लादीन करपा जाय म्हूण आनी सांतान 2 म्हयने फुडें म्हाका उगडास कोत्ता. चोय ऑक्टोबर 2 आम करपा जाय आनी क्लिननेस वचपा जाय सगळें निवळ करपा जाय अशें म्हूण आमकां सगळें तो पयलो उगडास कोत्ता. आनी हांव म्हणटा तुमगे लोक भरपूर आमचे बोगले हिंग येता आनी सदांच तुमी हो ही निवळसाण करपाची तुमगे वाड्या आनी फुटसाको तुमकां जात पर्यंत येयाय. म्हाका जायना हांवें म्हाका जाय ती 3 पूण ऑपरेशन केली ह्या म्हयन्या आनी गेले ते ह्या वर्सा 3 पूण ऑपरेशन जाली आनी म्हाका थिंग वचपा जायना. खरें म्हणल्यार हांव हिंग येवन तरी बसता आनी देवाको मागोता आमकां हिंग पावयल्ल्या पासत बरे भाशेन दवरलोल्या पासत आनी हांवें चिंतूना हांव आयज पावता म्हूण हिंगा. देवान म्हाका बरे भाशेन पावयलां आनी सगळ्यां भलायकेन दवरपाक हांव सदांच देवाको मागोता आनी बरे भाशेन हे गांधी जयंती आमगे बरे भाशेन सदांच 2 तारखेर तुमी कोराय. ओके थँक्यू. मुगे मोगाळ आनी भयणालो आनी भुरग्यांलो तुमचो एकवट आसल्यार हिंगा बरें निवळसाण जाता. तुमचो एकवट सदांच तुमी मुखार सरोन एकवट दवरचो. एकवट आसल्यार दुसऱ्याक कोणूच पावना. तुमचो एकवट आनी आमचे कुडतरी पंचायतींतून पडटा. आमी जाता जाल्यार आमी आमच्यान हेल्प दिवपाक आमी खुंयच्या टायम रेडी आसतले. तुमी येयात आमचे पंचायतीक आनी आमकां माराय उरलो आमकां एक निवळसाण ओर आमकां हे हुर्साक लागून वयर चडोवपाक जाणटेल्या मनशांक जायते त्रास जाता. येयात भियेनाकात न्हू. म्हजो आमचो सांतान बाबाचो आमच्या गांव हेजे पंचायतीचो सगळ्यांचो तुमकां आदार आसतलो. बाबजिलो सगळ्या तुमकां एकवट दवरात आनी मुखार वसात. तुमचो रस्तो फुडल्या वर्सा जाता जाल्यार चोय आमचे कुट्रेचे पंचायतीचो. थँक्यू.